ऑफेन्स रजिस्टर केल्लो. एकट्यान कंप्लेन दिली लेडीन की आपल्याक एकटो आपल्याचो कलीग आपल्या सतायता आनी आपल्या फाटल्यान येता, आपल्या मेसेजी धाडटा. आमी ऑफेन्स रजिस्टर केल्ले, तेजे इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसलें. तेन्ना आमी त्या इन्व्हेस्टिगेशन करता आसतना आमची लेडी PSI इन्व्हेस्टिगेशन करताले तेन्ना ड्युरींग द कोर्स ऑफ इन्व्हेस्टिगेशनाक ते गेल्ले तेन्ना त्यांनी त्यांच्या कोण एकट्या त्या एक्युजाच्या बापायन हे केले की दुसरे दिसा त्यांनी सुसायड केली. ते म्हणटा की पुलिसान सतायले म्हणून त्याने हे केली आणि त्याने सुसायडल नोट दवरलो. आमी सद्याक केस रजिस्टर केली आसा आनी आमी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. कितें आसा तें पळयतले, कितें खरें हॅरेसमेंट जाला कितें आसा तें पयलीं आमी केस रजिस्टर केली. सर खंयचे पुलीस स्टेशन? मायना कुर्तोनी पुलीस स्टेशन, मायना कुर्तोनी पुलीस स्टेशन केस रजिस्टर केला. इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. सर हे जे इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर आसा हेणी इन्व्हेस्टिगेशनाक वचपाक जायना कितें आसा? तशें कांय ना, इन्व्हेस्टिगेशन प्रोसेसाक गेल्ली ते, बट ते मागीर प्रायमा बेसी म्हणलां की अशें अशें लावन तेणें सुसायड केली. बट तेजेर पळयता न्हू इन्व्हेस्टिगेशन कितें आसा तें जातालें. ना आमी सद्याक त्या ऑफिसराचेर आनी कोण गेल्ले तेंचे आदर्श म्हूण केला. मुखार पळयतले खरें कितें जालां तें आमी इन्व्हेस्टिगेशना टायमाचेर सगळें कळटलें कितें म्हणटा. 4 सुमार सगळे एडवोकेट्स एकठांय जावन मडगांव पुलीस स्टेशनार आयिल्ले आमी SP पयलीं मेळपाक आयले. SP ना निवेद आसून कळटकीर आमी हांगा DYSPक मेळ्ळे. DYSPन आमकां फुल्ली कॉपरेट केलें. आमचो डिमांड इतलोच आशिल्लो की आपलो एक सिनियर कलीग आशिल्लो एडवोकेट जयंत प्रभू आनी ताजो सुसायड आशिल्लो पळय तो एबॅटमेंट टू कमीट सुसायड म्हणून रेजिस्टर करचो असो म्हणून आमी एक कंप्लेन दिली. ताच्या चल्यान कंप्लेन दिली, ती रेजिस्टर जाली नाशिल्ली. ती रेजिस्टर करची आनी जे पळय कोण ऑफिसर ह्या खातीर रिस्पॉन्सिबल आसा ताचेर FIR रेजिस्टर करचो अशें म्हणून आमचो डिमांड आसा. तो आमी बरे वेळ रावन आमकां पुलिसा कडल्यान कॉपरेशन मेळ्ळें आनी आतां आमकां 100% हें मेळ्ळां, कन्फर्मेशन मेळ्ळां की ऑफेन्स रेजिस्टर जालो म्हणून. आमी लेडी PSI अनुष्का परब आनी 4 कॉन्स्टेबल्स हांचेर सद्याक ऑफेन्स रजिस्टर जाला. जे दोतोराच्या घरा कडेन गेल्ले रातची 2:15 वर राती आनी ताची दुसरे दिसाक ताणें डायींग घेतले तेच्या बरोबर नोट बरयला, सुसायड नोट बरोवन ताणें सुसायड केलो. त्या प्रमाणे त्या मनशाचेर ऑफेन्स रजिस्टर. कितलो टायम वचून घरा कडेन कायदो सांगता की बिफोर सनसेट आनी आफ्टर सनरायज ह्या मदल्या टायमार घरा कडेन वचून इन्व्हेस्टिगेशन करपाक मेळटा. नाजाल्यार ती प्रॉपर परमिशन वचची पडटा. सो हांगा परमिशन नासतना आनी हांगा आमचो एकूच मेन इश्यू आशिल्लो असो की जाल्लें कितें की आमी ताच्या फॅमिली मेंबर्सांनी दोतोराच्या तांकां कळयिल्लें की तो पळय भुरगो आसा ताका ते सोदपाक घरा कडेन गेल्ले की तो IPHB एडमीट आसा, तो घरा कडेन ना. आनी हो क्लियर कट WhatsApp मेसेज दोतोरा मोबायला वयल्यान त्या रिक्वायर्ड ऑफिसर पळय आसा PSI आसा ताच्या मोबायलाचेर येता. सो तें जातकीर 2:15 सुमार मेसेज वचून सुद्दां 10:30 सुमार ती ताच्या घरा कडेन गेली. ह्या खातीर ऑफेन्स अशें म्हणून दोतोरान डायरेक्ट आपल्या सुसायड नोटान बरोवन दवरला. हो सुसायड नोट कंप्लेन पळय आसा ताका NHTR म्हणून दिला. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.